Good morning. हांव doctor Pratishtha Kunkalikar from Urban Health Centre, Madgaon. आज आमी सगळी हांगा जमिल्ली आसा to create an awareness about breast cancer. So ही आमची जावन आसा breast cancer awareness rally, basically because हो ब्रेस्ट कॅन्सर अवॉरनस मंथ आनी दुसरें म्हणजे लोकां भितर जागृताय करपाक. सो अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांवान ही रॅली ऑर्गनायज केल्या in collaboration with Shri Kamakshi Devi Homeopathic Medical College, Shiroda. आमची principal doctor Roshni ma'am, medical superintendent doctor Kautuk आनी HOD surgery department doctor Fatima आसा. तशेंच in collaboration with Inner Wheel Club Margao, त्याची प्रेसिडेंट सुजाता रायकर आनी टीम मेंबर्स सगळीं हांगा आसा. सो आमचो मेन उद्देश असो आसा की बायलांनी ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन दर म्हयन्याक करचें आनी ताच्याकून मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे रेग्युलर चॅकअप्स आनी प्रिवेंटीव स्क्रिनींग हें सगळ्यांनी करचें. हो आमचो मेन उद्देश जावन आसा, कित्याक early detection save life. So जितल्या बेगीन आमी खंयचेय दुयेंस or for that matter breast cancer detect करता, तितलो ट्रिटमेंटूय बेगीन जाता, प्लस कॉम्प्लिकेशन्सूय कमी आसता, मोर्टेलिटी रेटूय तितली कमी आसता, सर्वायवल रेट तितली वाडटा. सो ताचे जे इम्प्लिकेशन्स आसा आनी पॉझिटिविटी आसा फॉर अर्ली डिटेक्शन जाल्यार ताचे ते चड चान्सीस आसा की मनशाची लायफ बरी लॉंग उरता म्हणून. सो ताका लागून ही स्मॉल रॅली केल्या आमी, जी स्टुडंट्स आनी स्टाफा भितरची आसा आनी आमी ही हांगा फूल म्युनिसिपल गार्डनाच्या अरावंड एक रॅली करतात. Thank you. हांव doctor Shirvaikar, principal, Homeopathic Medical College, Shiroda. आज आमी हांगा सगळीं जमिल्लीं आसात एक ब्रेस्ट कॅन्सर अवेरनेसा बद्दल जी रॅली आमी आज हांगा आयोजीत केल्ली आसा. आमकां तातूंत अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांव आनी इनर व्हील क्लब मडगांव हांचोय बऱ्या पैकी आमकां हेल्प जाल्लो आसा आनी हातूंतल्यान आमी फक्त एक मॅसेज कन्वे करपाक सोदता, म्हणजे अर्ली डिटेक्शन जर ब्रेस्ट कॅन्सराचें जालें जाल्यार ताका ताजेर खूब बऱ्या तरेन उपचार जाता आनी पेशंट जो डायग्नोज जाता तो बऱ्या तरेन भायर येवपाक शकता. आज ही रॅली हांगा आमी गार्डना भोंवती काडटली. तातूंत भितर आमचे इंटर्न्स आनी इनर व्हिलाचे क्लब मेंबर्स तशेंच अर्बन हेल्थ सेंटर मडगांवाचे लोक हातूंत सहभागी जाल्ले आसा. Thank you. Margao. We are also supporting this rally. Okay. We are also. I'm the president of Inner Wheel Club of Margao. We are supporting this rally and trying to educate people that if breast cancer is detected in an early stage, it can be cured fast. What's the name? Sujata Raikar.